आयज म्हजे बरोबर प्रेस कॉन्फरन्सात काणकोण ब्लॉकाचे जनरल सेक्रेटरी रेमी बोर्जेस. फाटले 4-5 दीस आमी आयकतात की लोलये गोमुंदतीच्या जाग्याचेर फिल्म सिटी येवपाची आसा. हाजे पयलीं थंय 2018 असोच एक प्रयत्न चलतालो की थंय IIT येवपाचो. स्थानिक लोक एकवटले आनी तांच्यांनी एक बरो लढो दिलो. तांच्यांनी लिगल बॅटल बी ते जिखले आनी रस्त्यारय जिखले आनी थंयसान तो IIT प्रोजेक्ट गेलो. आतां भगवती पठार म्हळ्यार कितें? भगवती पठार प्लस माटीतळो हे एंटायर प्रॉपर्टी ही गोमुंदती अंडर येता. आनी ह्या भगवती पठाराचेर लोकांलो एक आस्था, विश्वास आनी श्रद्धेचो प्रश्न आसा. त्याच बरोबर निसर्गीक दृश्ट्या ताका खूब म्हत्वूय आसा. लोकांले अशें मान्य आसा की थंय आमकां एक देवाचो एक जमीन दी किंवा देवा थंय आमकां भास जाता देवाचो. अशें फक्त भगवती पठारच न्हू. उदाहरणाक जर सांगत जाल्यार ओवऱ्याच्या जर आमी वचत ओवरे ह्या पठाराक ती नगरशेची नायक गांवकर फॅमिलीची मोठी प्रॉपर्टी आसा. आनी ती प्रॉपर्टी त्या लोकांनी ना ते भाड्याक दिनात ना ते विकनात. अशें म्हणटात की बुधवार आनी आयतार ह्या 2 दिसाक थंय देवाचो एक सहवास लोकांक लागता आनी देव थंय येता. म्हणून ते लोक थंय धंदोय करूंक दिनात आनी विकय बिनात. विकत जाल्यार कोट्यावधी रुपये मेळटा. हो विश्वास आनी श्रद्धेचो प्रश्न. विज्ञानीक दृश्टी ते कांयच अर्थ नासत घडये, पूण श्रद्धा आनी विश्वास जे आसा त्या वेळाचेर विज्ञान सुद्दां फाटी पडटा. अशा ह्या वाठारांत तुमी IIT नाका म्हणून गेल्ली आतां तो मागील दारांतल्यान फिल्म सिटी हाडपाक सोदता. आतां फिल्म सिटी हाडली म्हणटकीर थंय कितले लोक येतले, थंयचो आमी कॅरींग कॅपेसिटी जो म्हणटात त्या लोलयां वाठाराक शक्य आसा काय कितें? कारण आमी जाणात काणकोणाक आमकां उदक, लायट आनी हॉस्पिटलाचो हो मोठ्या प्रमाणात इश्यू आसा. गांवडोंगरीच्या खोतीगांव आनी लोलयेच्या वाठाराक म्हाज्या भाव भयणीक उदक मेळना. आगोंदाक जें उदक मेळटा 2 दिसांनी एक पावट. जेन्ना स्थानीक लोकांक उदकाचो मोठ्या प्रमाणात जेन्ना प्रश्न येता अशे प्रोजेक्ट हाडटना तुमी ताजेर सरास विचार करतात काय कितें? हें जेन्ना आमी पळयलें फिल्म सिटी आमकां नाका. थंयच्या लोकांनी स्थानीक लोकांनी ग्रामसभेत मोठो आवाज करून तो रेजोल्युशन पास करून सरकारा मेरेन पावयलेंय बी. पूण वारंवार हें जाता. आनी आतां एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाणें तांचे कडेन 99 वर्साचो एग्रीमेंट मारून ही प्रॉपर्टी ते दिवपाक सोदतात म्हणून. आतां हे गोमुंदती भितर कोण आसा? 140 किंवा 41 लोक. म्हणजे 141 लोक डिसायड करतले त्या वाठाराक कितें येवप आनी कितें येवप ना तें. किंबहुना ते लोक जे 140 जे मेंबर आसात ते बाकीच्या लोकांक विश्वासाक घेनासतना अशे प्रोजेक्ट कित्या लोकांच्या माथ्यार हाडून सोदतात. जेन्ना येदे मोठे प्रोजेक्ट जेन्ना येतात आनी ते न्हयकार दिवपाक येन्ना धांवून घालपा खातीर स्थानीक लोकप्रतिनिधीचे आमकां आदार जाय पडटा. जेन्ना स्थानीक लोकप्रतिनिधीचो आदार जाय पडटा आनी आमी स्थानीक लोकप्रतिनिधी कडेन वतात आनी सांगतात गांवांक हें नाका, गांवच्या लोकांक नाका, जाल्यार तो स्थानीक लोकप्रतिनिधी लोकां बरोबर रावता. हें साहजीक मत. जेन्ना आमी पळयलें जाल्यार म्हाका एक अजाप दिसलें की स्थानीक लोकप्रतिनिधीनच ह्या प्रॉपर्टी गोमुंदतीची प्रॉपर्टी मागला. ही प्रॉपर्टी कोण? एक कंपनी मागता, मल्लिकार्जुन मल्टी फ्रुट्स प्रोसेसिंग प्रोड्युसर कंपनी लिमिटेड. ऑफिस खंय आसा? हाऊस नंबर 198/G3 रुबी रेजिडेन्सी सावली काणकोण गोवा. आनी प्रॉपर्टी कितली मागता ती? बनाना प्लांटेशना खातीर 10,000 मागता. कंप्युटर जाता स्पेसिफीक विरोध तुमचो? काय 2 विरोधक कारणान. एक म्हणल्यार तो सैमान नटलेलो गांव. थंय गांवाक एक गांवपण आसा. त्या भगवती पठाराचेर लोकांली आस्था आनी श्रद्धेचो प्रश्न आसा. ज्या जाग्याचेर आस्था आनी श्रद्धा आसा त्या वेळाचेर तूं खंयूच ताका कॉम्प्रोमायज करपाक शकना. अशे वेळाचेर तुमी लोकांचेर लाद नाकात. आनी एक आदो लोलये गांव जावं पळय गांव जर उरता त्या गांवांत गांवपण उरता जाल्यार तुमी तो थंय कित्याक जाय? बाकीच्या खंयच्याय तुमी गोंया वाठाराक व्हरात, आमकां हरकत ना. आनी समजा असो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार की नॅचरल ब्युटी डिस्टर्ब करनासतना जर जाता थंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता
असो जर एखादो तकल्यान निवळ विचार जर सरकाराच्या तकल्यान आला, सरकारान थंयच्या स्थानीक लोकां बरोबर बसचें, तांकां कन्विन्स करचें आनी तेजे नंतरच तुमी करचें. लोकांच्या विरोधात वचून तुमी प्रोजेक्ट करनाका, लोकांक विश्वासान घेवन. पूण आतां जे प्रोजेक्ट जे हाडूंक सोदता ते शुद्ध हेतून हाडूंक सोदना अशें तुमकां म्हणपाचें आसा. म्हाका दिसता फिल्म सिटी सारको प्रोजेक्ट हो शुद्ध हेतून कसो आसतलो हें तूं म्हाका सांग. हें जावपाकूच शकना. हें खंय तरी म्हाका तुका हांव दितां, तूं हांगा म्हाका आदार कर. ह्या एक हेजेर डिस्कशन म्हणजे तांचे भितर हें मिलीभगत जावनूच हें जाता. कोमुनदादीचे कांय मनीस म्हणटा की ते जे विरोध करता पळय तेणी ही कोमुनदादी जमीन बळकायल्ली आसा आनी आपली जमीन वचत म्हूण ते विरोध करता म्हूण. चवकशी करची. जर जमीन बळकायला जाल्यार तुमी ते बोगी कितें आहले, तुमी कायद्याची नोटीस धाडात, तुमी तुमची चवकशी करा. आमी खंय हाडयला तुमी कायद्याची. पूण तेमी बळकाय म्हणून तूं नाका आसलो प्रोजेक्ट आमच्या माथ्यार हाड मारतलो काय कितें, तेंय जावपाक जायना. तूं उडवा उडवीची उत्तरां खंयच्या मेंबरान दिली जाल्यार ते आमी आयकून घेवची ना. कॉन्क्रीट कितें तर तुजे कडेन उलोवपाचें आसा जाल्यार तें उलय. ग्रामसभे भितर पास करून घे, लोकांक विश्वासान घे, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तूं मागीर खंयचें तें तुगेलें डिसिजन घे. इतलेंच आमची मागणी आसा. एक टुरिजम कोस्टल बेल्ट थोड्या मेरेन तें कलपासून आमगेलें सगळें टुरिजम आमचे काणकोणकार भाव ताचेर पट भरता. जरूय गव्हर्मेंटान बरीशी टुरिजम पॉलिसी केल्ली ना, तरी आसतना सगळे समाजाचे भुरगे टुरिजम इंडस्ट्रीन काम करतात आनी आपूण सेल्फ एम्प्लॉयड आहा. आनीक चड आमचे ST भाव टुरिजम इंडस्ट्रीन काम करतात, ही एक बरी गजाल आनी ते आपणाक सेल्फ एम्प्लॉयड पट करतात. आनी जेन्ना ही फिल्म सिटी येता म्हणटा आतां एम्प्लॉयमेंट बट आतां आमगे विकास भवन आसा तेच करून आमी बीन पळयता पयलीं एम्प्लॉयमेंट फक्त सांगता आनी मागीर कोणाक कांय ना. खाली भाशणां पयलीं मागीर कांय ना, जालें म्हणटकीर प्रोजेक्ट कांय ना. ताका लागून आमगेलो हाजेर एक अपोज आहा. आनी दुसरी म्हणल्यार आमकां आतां फिल्म सिटी येयली, थंय लेबर कितलो येतलो, तांकां हजारान लेबर आसतले, तेजेर कंट्रोल कोण करतलो. असो आतां लॉ एंड ऑर्डर गोंयांत सारको ना. खंय रेप जाता, खंय मर्डर जाता, एक्सिडेंट कितें जाता, कितें कितें रस्ते जाता. जो काणकोणाक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय तो पयलीं सारको मेळना. जावं आतां हॉस्पिटलांत गेल्यार किडनी डायलिसिसा प्रॉब्लेम, रस्ते सारके ना, उदक सारकें ना, लायट तो 5-5 मिनटांनी दोळे पडटा. जाल्यार हे पयलीं हेजेर बरें करचें कितें आनी मागीर विचार करचें फुडलें. आनी फिल्म सिटी जाय जाल्यार विकास सांगता स्थानीक लोकांक घेवन बसून पयलीं लोकांक सोसायटी पळोवन तुमकां जाय म्हणून पार्टिक्युलर एका गव्हर्मेंट जाय म्हणून आनी ताका जाय म्हणून करचें न्हू. ही आमची हें आहा. आनी ह्या हेजेर आमगेलो निशेध आहा. आमच्या गोवा फॉर पक्षाचो सारको कडक निशेध आनी आमी लोलयेकारांक काणकोणकारांक आतां लोकांक जागृत करपा खातीर तुमगेली मिटींग जावपाची तशें कितें प्लॅन बी तशें आसता? लोकांक जागृत करपाक आमी चालू केला. हांयच्यान म्हणजे प्रेस घेवपाच्यान लोक पळय जाता चयतलो आनी हें जातलो आनी तांकांय कळटलें गोवा फॉर पक्ष आनी आमी काणकोणकार भाव तांकांय म्हणजे त्या लोलये फडें अशें म्हूण वचपाना, सगळें काणकोण उठ्ठलें. विकास बाब आतां तुमी उलयता आसतना म्हणल्यार सरकार मुळावी सुविधा दिवपाक अपयशी थारलें म्हणून उदक लायटी सारक्यो. सो एपार्ट फ्रॉम हेका विरोध करचे पेक्षा त्यो मुळावी गरजी दिवची म्हणून तुमी झगडटले काय कितें? आमी सातत्यान जर तूं पळयत जाल्यार 22 इलेक्शन जाले उपरांत सातत्यान विधानसभे भितर काणकोणचे प्रश्न येतात. उदका खातीर आसत, किडनी खातीर सगळें आसता. पूण ह्या सरकारान आमी एकदां उदक मेळना, रस्ते मेळना म्हणून आमी कंप्लेन केल्ली ऑफिसां म्हणून आमचे केसीय घातली. आमी सातत्य दवरला. आमी फक्त लोकांक दाखोवन दितात की हें सरकार जें आसा तें लोकां खातीर ना, हें आपल्यालें पोट भरपा खातीर, जमीन बळकावपा खातीर हें सरकार आसा. आमी हेतून सातत्य दवरला. आमी लोकां खातीर झगडटाय, कालय झगडटाले, आयजय झगडटाले, फाल्यांय लोकां खातीरच झगडटले. आमच्या ह्या लोकांक ज्यो सुविधा मेळपाक जाय त्या लोकां खातीर आमी झगडटलेच. त्याच बरोबर आमी ह्या सरकाराच्या कारभाराचेर आमी विटला, हांवूच विटलां, तर सगळे लोक विटला. उदाहरण आतां काल आमी सांग्यार गेले. सांग्यार आमचो आवाज विजय ह्या संकल्पनेंतल्यान आमी सांग्यार गेले. सांग्यार आमचो प्रोग्राम आसा. थंय जर एखादो विशय जर आयकत जाल्यार ब्रीज बांदून जाय आहा, ब्रीज बांदून जाय आहा, इनॉग्रेशन जायना. कित्याक लागून जायना तें आमकां खबर ना. कितले वर्सां पयलीं जमनी गेल्ल्यो त्यो धरणा खातीर त्या लोकांक अजुनूय तेजो मोबदलो मेळना. म्हणजे हें सरकार कशा पद्दतीन अंत्योदय तत्वाची गजाल करता, ग्रामोदय तत्वाची गजाल करता, सर्वोदय तत्वाची गजाल करता, त्यो फक्त बरोवपापुरच्यो आनी वाचपापुरच्यो आनी म्हणपापुरच्यो गजाल ग्रावंडाचेर सरकार ना. दुसरे आतां तो एक विशय काडलो पळय, कोर्टान हायकोर्टान ऑर्डर दिले पळय, जे जी रस्त्या
त्या कुशीन जे दुकान आसा किंवा आस्थापन आसा ज्या कमर्शियल स्ट्रक्चर ती काडची म्हणून एक ऑर्डर दिल्ली आसा. अशे वेळाचेर 50-50 वर्सांची लोकांली पोन्नी दुकान आसा अशाय मनशांक नोटीस दिल्या. तेमकां प्रोटेक्शन करपा खातीर बी तुमची कितें असो विशय पळय काणकोण आयलो आनी बाकी कडेन बी आयला. त्या विशयाचेर लिगल बॅट पळय घडप आनी कितें करप आमचो अध्यक्ष विचार करता. निश्चित हो विशय विधानसभेत येतलोच, कारण ह्या विशयाच्या गांभीर्यान आमच्या अध्यक्षान ताचेर नोंद करून घेतला.